प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिव म्हणटा. आयज शुक्रार आनी आयचें शुवर्तमान जावन आसा मातुवाची नवी चीट 14:15 बोर्ड. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकोया. उपासा विशीं विचार. जुवाचे शीश जेजूस वर्शी आयले आनी ताणी विचारले, आमी आनी फारिजेव उपास करताव पूण तुजे शीस उपास करिनात ते कशे? आनी जेजूस सांगले, आपणा बरोबर नोरो आसोसोर नोवऱ्याचे पावणे दुकांत आसूंक जाता जायी, पूण नोवऱ्याक ताचो सुशिलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या शुवर्तमानान जुवाचे शीस येतात जेजू कडे आनी ताका विचारतात, आमी उपास कोत्ता, फारिजो उपास कोत्तात आनी तूं आनी तुजे शीस उपास करिनात कित्याक काय? आनी भाव भयणीनो, आमच्या मनान एक गोश्ट दवरूंक जाय आनी कितें तें? पोन्न्या करारार ही मानवड आसली की उपास करुंकूच जाय म्हणून. फारिजो जुआ बातिस्ताचे शीस उपास कोत्ताले आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे उपास करपाचे आसलेच, तसो कायदो आसलो. आनी जेन्ना जेजू त्या वेळार आसलो तेन्ना त्या पोन्न्या कायद्या प्रमाणे तो जेजू जियेतालो, तो सगळो कायदो कोत्तालो. पूण हे जे करपाचे आसले काम, उपास करपाचे काम, तो करिनासलो, ताजे शीस करिनासले. आनी देखून लोक ताका पळयता, जुआ बातिस्ताचे शीस पळयता, फारिजो पळयता आनी ती येतात आनी जेजू म्हणटा, तूं उपास कित्याक करिनाय, तुजे शीस उपास कित्याक करिनान? आनी जेजू तांकां सांगता, तो म्हणटा, आपणा बरोबर नोवरो आसो सोर नोवऱ्याच्या पावणे दुखान आसूं जाता काय? पूण नोवऱ्याक तांचे सोरशिलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ती उपास करतली. भाव भयणीनो, इग्रोज मातीचो नोवरो कोण? इग्रोज मातीचो नोवरो जावन आसा जेजू. आमी जावन आसा इग्रोज मात आनी तो आमचो नोवरो. जेन्ना आमी खरेंच आमी जेजूक आमचो स्वामी आनी दोनी मानता. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू खुर्सार मेलो, तो पुनर्जीवन जालो, तेज्या उपरांत तो स्वर्गार चडलो आनी आतां बापाच्या उजव्याक बसला. तो जे तो आपल्या शिसा कडसून पयस गेलो, तो स्वर्गार गेलो. आनी आतां जेन्ना हें आमी उतर आयकता, तो जेजू कितें म्हणटा? पूण नोवऱ्याक तांच्या सोरशिलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले. आनी ह्या लागून खूब लोक सजमता की आतां जेजू आमचे कडेन ना, जेजू स्वर्गार आसा, देखून आमकां उपास करपाक जाय, देखून आमी उपास करता. भाव भयणीनो, हें आमचें जें आमकां शिकयलां हें चुकीचें. कित्याक? आमी उपास करिना आमकां देवा कडसून कितें मेळपाक. पोन्न्या करारार कायदो आसलो की खरेंच उपास करूंक जाय म्हणून, आनी उपास करिनासलो जाल्यार मनशाक तें वायट जातालें. कित्याक? उपास करपाचो कायदो आसलो तो पोन्न्या करारार. पूण नव्या करारार आमच्यान कांयच करूंक नाय जायना देवा कडसून कितें बरें घेवपाक. आमकां फकत जाय भावार्थ जेजूचे. भाव भयणीनो, आमी खूब पाटी चिंता की आमी उपास करीत जाल्या, आमी मागणें करीत जाल्या, आमी दुसऱ्यांक दान दीत जाल्या, आमी बऱ्यो वस्तू करीत जाल्या देव आमचे कडेन एकदम खोशी जातलो आनी आमकां बेसावनी पडटलो. ही आमची चुकीची शिकोवण. भाव भयणीनो, आमकां देवा कडसून कांयच बरें मेळना कित्याक आमी बरी मनशां म्हणून. आमकां देवा कडशें बरें मेळटा कित्याक आमी भावार्थ घाला जेजूचेर. भावार्था वरवीं आमी देवाची भुरगीं जाता. आनी देखून भाव भयणीनो, आयचे शुवर्तमान आमकां सांगता की हें जें आमी उपास करपाचें काम करता, उपास आमी कित्याक करता? आयकात बरे भाशेन. जेन्ना आमी उपास करता तेन्ना आमी आमच्या पोटाक, आमच्या कुडेक आमी त्रास करता. कित्याक? आमचें पोट म्हणटलें, आरे म्हाका जेवण दी, म्हाका जेवण दी. पूण जेन्ना म्हजें मन म्हणटा म्हज्या पोटाक, तूं ओगी राव, तुका जेन्ना दिता तेन्ना हांव दिता, आतां ना तर तुका जेवण मेळचें ना.
आमी आमच्या कुडीचे जे आमची आस हा आमकां तेंचे करूंक जाय आमकां दिसता आमकां आयकता आमकां कितें आमच्या कुडीन जाता जेन्ना ते आमी आमच्या मनान आमचे घट मनान आमी आमचें मन घट करूंक सोदता उपासा वरवीं आमी आमचें मन घट करून पावता भाव भयणीनो जेन्ना एकलो जो म्हणटा तो जो रेसलर म्हणटा वो जो बॉक्सर हा तो जेन्ना जिमान ट्रेनींग कोत्ता ताचे सगळे साने घट कोत्ता तो कित्याक तो ट्रेनींग कोत्ता त्याच भाशेन आमचें मन आमकां ट्रेनींग करूंक जाय जाल्यार आमचें मन घट करूंक जाय जाल्यार उपासा वरवीं आमच्यान आमचें मन घट करूंक जाता आमी उपास ना केलो ना जाल्यार देव आमचेर कसलो रागार ना आमी कसलेंच पातोक करिना कित्याक जेन्ना आमी उपास करिना तेन्ना आमकां देवा कडसून कितें बरें वा कसलें वायट जावचें ना कित्याक आमचो उपास आमी कितें करण्यो कोत्ता तो देवा कडसून आमकां कसलो फायदो मेळचो ना पूण आमी जेन्ना उपास कोत्ता आमकांच फायदो जाता आमचें मन घट जावपाक आमी उपास कोत्ता आनी देखून फकत क्वारेझमाच्या वेळार आमी उपास करिना आमकां उपास केन्नाय आख्या म्हयन्यान आख्या वर्सान करूंक जाता केन्नाय करूंक जाता कित्याक जेन्ना आमी उपास आनी मागणें कोत्ता तेन्ना आमचें मन आमी घट करता आमी ट्रेनींग घेता आनी आमची चोत्राय जी आसा आमच्या जें आमकां दिसता आमकां आयकता आमकां दिसता आमकां कितें लागता तें आमी ताचेर चोत्राय दवरिना फकत आमचें मन देवाच्या उतराचेर आमची चोत्राय वेता आमचें ट्रेनींग जाता आनी देखून भावा भयणीनो गरज आमकां उपास करपाक कित्याक हें आमच्या फायद्याक लागून आमच्या मनाच्या फायद्याक लागून आमचो भावार्थ वाडोवन आमचो भावार्थ वाडिना आमी उपास करून पूण आमी जेन्ना उपास करता आमचें मन घट जाता आनी आमची चोत्राय जी आमच्या संवसाराचेर हाचेर ताचेर जो कोण म्हणटा तो म्हणटा आमी कितें दिश्टी पडटा ताची चोत्राय आमचेर धांवना पूण आमची चोत्राय आतां आमच्या आमकां ती ट्रेनींग मेळटा देवाच्या उतराचेर दवरपाक आयज भाव भयणीन जेन्ना यशू वर्तमानाचेर आमी नियाल कोत्ता खरेंच आमी ह्या क्वारेझमाच्या वेळार आमी हें ट्रेनींग करया आनी फकत क्वारेझमाच्या वेळार न्ही केन्नाय आख्या वर्सान केन्नाय जेन्ना आमकां अंय दिसता की आमी आमचे आमची चोत्राय देवाच्या उतराचेर ना आनी आमी कितल्यो वस्तू आमी चोत्राय दवरता तेन्ना आमचे मागण्या वरवीं देवाच्या उतरा वरवीं आनी उपास करून आमची चोत्राय देवाच्या उतराचेर रावून आमी जैतिवंत जिवीत जिवंक हीच आमचो थराय जावनी ह्या क्वारेझमाच्या वेळार आनी आख्या आमच्या जिवितांत तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव जिजोतान तुमकां सगळ्यांक गॉड ब्लेस म्हणटा.